आज काल आम्ही विनेश बोरकराची प्रेस आयकल्ली. ताणें जो रिप्लाय दिला फ्रांसीस सिल्वेरा हाका, जो ताणें जे प्रश्न उठयल्ले सांतनरेचे ताजेर ताणें रिप्लाय दिला आनी ते आमी रिप्लाय पळयले आनी ताणें खुबश्यो गोश्टी सांगल्यो तातूंत. ताजेर आमकां आज सविस्तर रिप्लाय दिता आमी ताका. आमी पळयलें सांतनरे मतदारसंघात जे ताणें रस्ते केल्या हे कितें कंडिशन आसा ते. आमी आतां खंय उबे आसा ते पळया तुमी. आज रस्त्याचें कंडिशन पळया. हांगसर आतां पळय स्कूल आसा, ह्या रस्त्याक ओल्ड गोवा पिलार रस्त्याक 4 स्कुलां आसा. तिट्यार सरकारी प्राथमीक शाळा आसा, आजवानी हायस्कूल आसा, मुखार गेल्यार दयानंद आर्य हायस्कूल आसा, ताच्या मुखार गेल्यार सरकारी प्राथमीक नेवरा आसा, प्लस आनी एक स्कूल आसा ग्रीन लॉन. अशी 5 स्कुलां ह्या रस्त्याक आसा. आतां आमी सकाळीं जर 7:30 जर पळयतीत भुरगीं अक्षरशः ह्या रस्त्याच्या सायडीक उबी रावता आनी सायडीक उबी रावता आनी ती जेन्ना गाडी जेन्ना पास जाता आनी तांचेर ते उदक उसळटा हाका कोण जबाबदार. आयज इन्फ्रास्ट्रक्चर कोणें दिवपाची गरज आसली. सांतनरेचो आमदार म्हणून आज कोण आसा रिप्रेझेंटेटीव? बाप विरेश बोरकर आसा मरे. हां, आज तो लंडन गेल्लो फाटीं. कित्याक लागून गेल्लो? स्टडी टूर म्हणून सांगलो ताणें. कसलो स्टडी टूर केलो? हे रस्ते सांतनरेच्या लोकांक दिवपाक. आज तो वा करता सोशल मिडियाचेर आनी हाचेर. कसली हे कितें हे रस्ते? आतां चवथ येवपाची जाली, तो कितें करता? हां, तो म्हणटा आतां ह्या चवथीक जेन्ना लोक हांगसरलें सामान घेवन वतले कशे वतले? हां, हे वचपाची परिस्थितीन आसा. तो म्हणटा त्या रिप्लायान ताजें हांवें आयकलां, हांगसरली आमची सरपंच म्हणटा तो डियोना कोरगांवकर, ताका अपडेट जावपाची गरज आसा. कारण कितें? आयच्या तारखेन जेन्ना ताणें सांगलां ताका सांतनरेची डायनॅमिक्स खबर ना, कोण पंचायतीन कोण सरपंच. आयच्या तारखेन सरपंच आसा ती साधना खंयच्या पंचायतीन? बांबोळे पंचायतीन. तो म्हणटा महिला अध्यक्ष खंय बीजेपीची कोण? डियोना कोरगांवकर. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा महिला अध्यक्ष कोण? सोनिया नायक. तो म्हणा अंतर्गत विशय पार्टीचो, पण सरपंच कोण ती गांवची खबर आसूंक जाय काय ना? हो आमदार असल्या कारणान आनी हो उदरगत करतलो. हां, हाका तो तांच्या पार्टीच्या तांच्या स्वताच्याच मेंबरांनी कलिग्सांनी ताका तो गड्डो म्हटला पळय, ती गड्ड्याची उपाधी दिल्या, थंय बी गद्दार गड्डो म्हणटा पळय. ते कारण हें, कारण तो अपडेट ना आनी ताका कांय खबरूच आसना. ताणें ताजेर स्टडी करपाची गरज आसा. आतां तुमकां सांगता, तो पोळी भाजता म्हणटा. फ्रांसीस सिल्वेरान सांगलां ते सारकेंच सांगलां जावं, पोळी भाजता कशी तिवूय तुमकां सांगता. आतां तो जेन्ना पयर इन्स्पेक्शनाक गेलो खंय कुडका बांबोळी 20 मीटर रस्त्याचेर इन्स्पेक्शनाक गेलो आनी थंय येवन ताणें मिडियाचेरूय दाखयलें, तुमकां सगळ्यांक व्हरोन दाखयलें आनी सांगलें की हांगसर डेव्हलपमेंट करता. आतां तुमकां हांव एक हें दाखयता, पोस्ट दाखयता. सोशल मिडियाचेर जो पोस्ट घातला ताजोच कार्यकर्तो जो मंगेश कुट्टीकर म्हणून ताणें घातला, ताची प्रिंट आवटी. आनी ताणें तातूंत कंप्लेनूय फायल केल्ली आसा की केन्ना जानेवारीच्या 24/1/2024 ह्या दिसा. आनी ताणें सकयल बरयल्लें आसा, कॉपी टू ऑनरेबल MLA सांतनरे कॉन्स्टिट्युएन्सी फॉर फर्दर एक्शन. आतां जानेवारी म्हयन्यान जेन्ना तुका सांगलें ताणें, कॉपी दिली, तुका थंय पावपाक कितले दीस लागले? ऑगस्टाच्या म्हयन्यान म्हणजे 8 म्हयने तुका लागले थंय पावपाक. कित्याक लागले? कित्याक लागले? लोक हांगसर पंढरपूर वचून आयले, तूं दिम्यांनी भायर सरलेलो थंय वचपाक. 8 म्हयने कित्याक? म्हणजेच तुवें त्या बिल्डराक तूं पयलीं तुजें काम कंप्लीट कर, आपूण मागीर एक फॉर्मेलिटी आपली जी आसा ती वचून थंय कंप्लीट जातकीच करता. हें तो केलां ताणें. नाल्यार तूं ह्या हाजेर कसो रिएक्ट जालो ना? तुका कॉपी क्लियर बरयल्ली आसा, ऑनरेबल MLA ऑफ सांतनरे कॉन्स्टिट्युएन्सी. आनी हाजेर तुमी ताजें उत्तर घेया. आनी आमकांय खबर आसा तो तुमकां आतां कसोच मेळचो ना. आतां दोडोन भोंवतलो तो आतां. आनी खुबश्यो गजाली ताणें सांगल्या. तो म्हणटा फ्रांसीस सिल्वेरान खंय फावंडेशन स्टोन घातले आनी कामां खंय बंद दवरली. अरे तुका गड्डो म्हटला तो कारण हेंच. जेन्ना फावंडेशन स्टोन घालता पळय, केन्ना घालता? जेन्ना टेंडर जालो आनी ताजे उपरांत वर्क ऑर्डर दिली फावंडेशन स्टोन घालता, म्हणजेच कामाक सुरवात जाता. आनी तूं फावंडेशन स्टोन तूंच घालता म्हणटा आनी तूंच बंद दवरता म्हणजे कितें उलयता तूं? हां, आमदार तूं दिसता आमदार कसो? हां, तुवें ताजेर विचार करपाची गरज आसा. हां, आयज ह्या रस्त्याक पळया, तो सांगता आपणें 1 म्हयनो भोंवोन PWD मिनिस्टराची खंय सायन घेतली आनी फायल पास केली खंय. आतां तुका टायम कित्याक लागलो? 1 म्हयनो तुका कित्याक डिले केलें? हें काम डिले कित्याक जालें? आयज तो म्हणटा 40 वर्सां जालीं कोणेच खंय पायपलायन चेंज करून आपणें केली खंय. 40 वर्सां 4 इंचाची पायपलायन आसली
जे नेवरेकारांक उदक मेळटा ह्या रस्त्याक सटी धाकलें येता, आयज ती तुवें 20 इंचाची पायपलायन कित्याक ओडली तें तुवें सांगपाची गरज आसा लोकांक. हे ती मोठी पायपलायन कित्याक ओडली आनी हें पास करपाक लागून बिल्डर लॉबीक तुवें सपोर्ट करपाक लागून हे नेवरेकारांच्या हातून उद्घाटन करून घेतलें आनी ती 20 इंचाची पायपलायन ओडली आनी आमचे सटी देवा कडलें उदक तुवें डायवर्ट केलें. कोणाक लागून केलें? ह्या प्रोजेक्टाक लागून, ती तुज्या शेजारचो प्रोजेक्ट आहा तो ताका लागून करूं ना? हा, नाल्यार तुवें ही बंद कित्याक करूं ना? जर सरकारान केल्यार तुवें बंद करपाक जाय आसली. म्हणजे तूं त्या बिल्डरांचे गोंय राखता म्हणून सांगून हे चोचले पुरयता तूं. तुवें नेवरेकारांच्या हातीन उद्घाटन करून घेतलें 4 इंचाची पायपलायन. हांगा नेवरेकारांक टाकी ना सांगचें म्हटल्यार. नेवरेकारांक उदक येता डोंगरे टाकये वयल्यान. डोंगरे टाकयेचें उदक तांकां सकाळीं येता, सांजचे डोंगरे वयल्या लोकांक येता. जेन्ना हांगा स्टोरेज ना जाल्यार ती 20 इंचाची पायपलायन कित्याक तुवें ओडल्या? बंद करपाची गरज असली काय ना? हा, तो म्हणटा 40 वर्सां कोणें करूं ना तें आपणें केलें. पळय हें केलें ताणें. 40 वर्सां ही पायपलायन आहली 20 इंचाची, 4 इंचाची आहली. येदी व्हडली खंय आहली? हाजेर ताणें उत्तर दिवंक जाय. ती कित्याक ओडली ती आनी व्हरोन खंय दवरल्या? प्रोजेक्टाच्या दारान व्हरोन दवरल्या ताजी टाकी भरपाक. ताणें सांगचें आतां. फाल्यां जर दोंगरेर जर उदक येना, दोंगरेवयली टाकी भरना आनी नेवरेकारांकूय तेंच उदक येता आनी तांकांय जर उदक मेळना जाल्यार ताका भविश्यान जबाबदार होच विरेश बोरकार आसतलो. कारण हें ताणें कांड करून दवरलां. आयज तो आमच्या हिंदू भुरग्याक लागीं घेना. कारण हे भुरगे जे आमचे कडेन येता सांगता खंय कामाक आसा जाल्यार लाय. कित्याक जे विरेशा कडेन तो म्हणटा आपल्या कडेन नोकरी तुमकां आपूण दिवंक शकना, तुमी येवंकूच नाका, हें तो सरळ सांगता. पण तो आमच्या भुरग्यांक वापर करता न्ही. आमकां आवय येवन सांगता बाबा भुरग्याक खंय कामाक लाय. फ्रांसीस सिल्वेर सर आयज उलयता हें ताजेरूच उलयता. तो कित्याक लागून ते कोचिंग क्लासीस घेता, कित्याक लागून हें करता, तांचो स्टँडर्ड वाडोवपाक. हाजे सारकें हें न्ही बारार एकावंट करून दवरूं ना. हे लंडनकार ताका पयशे धाडटा तो वापर खंय करता? तो हे एकावंट उगडून दवरल्या होलसेलांनी आनी ते तांकां पिवंक घालता. आयज सांतांदरेच्या लोकांनी आनी विचार करपाची गरज आसा. कारण हातूंत फुडार ना. खुबश्यो गजाली आसा. तो हेवूय म्हणटा फ्रांसीस सिल्वेराक टिकेट दितली काय ना हाजेर ताणें विचार करपाची आसा. अरे हांव तुका विचारूंक सोदता, तूं कोण तो कन्सल्टंट पार्टीचो, नॅशनलायज पार्टीचो. तूं सो कॉल्ड स्वता डिक्लेअर प्रेसिडेंट जालो म्हणून कितें तुका नॅशनलायज पार्टीन सांगलें तुका कोणाक टिकेट दितली? तुजे कडेन कन्सल्ट करता जाल्यार तूं 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी डिक्लेअर कर न्ही. बाकीच्या लोकांक कळो न्ही. हा, बेश्टच तुका दितलो काय ना ते कितें? हय, आनी ताजी स्वताची जी पार्टी आसा ती ताजे कडेन हँडल जायना. अरे तो जर स्वताच्या वांगड्यांक जर तो डीच करूंक शकता जाल्यार सांतांद्रेच्या लोकांक तो कितें करतलो रे? हा, आज लोक उलयता, हें सांतांद्रेन लोक उलयता. आज आवया भितर उलप चालू आहा. हे म्हणटा गोंय राख करून म्हणटा हांगा पिवंक घालता म्हणटा. येवन सांगता आमकां पण हेल्पलेस जाता. कारण ताणें तशी सिच्युएशन करून दवरलां. खुबशें आसा. हे जे तो म्हणटा पळय ते पोके फार, हे पळय हो पोके फार मारता. ही 40-20 इंचाची पायपलायन ही हांगसर घालून दवरल्या. हे ताजें हिडन हे तो फाटल्या दारांसून हे करून दिता. अश्यो खुबश्यो गजाली आसा ताजेर आमी उलयताले कळ्ळें न्ही. सो ताका हें म्हाका उत्तर दिवपाचें आहलें. सो काल ज्या गोश्टींचेर तो उलयला हें ताका उत्तर. आनी तुमी ताका आतां विचारपाक जाय ही 20 इंचाची पायपलायन कित्याक ओडल्या, कोणाक लागून ओडल्या आनी हें उदक आतां खंय वतलें आनी नेवरेकारांक स्टोरेज टँक जेन्ना ना जाल्यार ते कित्याक लागून हें केलां हें तुमी विचारपाक जाय आतां आनी उत्तर घेवपाक जाय. ही कॉपी सुद्दां तुमकां दिता. हे ऑनरेबल MLA जे म्हटलां पळय ते बाबा तुका 8 म्हयने कित्याक लागलो होवूय प्रश्न ताणें तुमी करपाक जाय आनी हें उत्तर घेवपाक जाय आनी हे सगळे जनतेक क्लियर करून दिवपाक जाय. बकाल बाब तुम्ही म्हणले पळय डिले जाला म्हणून सरकार BJPचें आहा आनी PWD खातें आहा तें तुमच्या हातीन आहा. तो डिले म्हणटा तो तेणें जेन्ना फाटल्या दिसान ताका विचारलें तेणें म्हणलें कितें एक डिले जालो पळय तो म्हणटा डिपार्टमेंटल डिले जालो. तो तेज्या बाबतीन कितें? आतां पळय हो जेन्ना पयलीं रस्तो अर्दो घातलेलो तेन्ना ताका खबर आसलें की बाबा हांगा पायपलायन येवपाची आसा. हें केन्ना जाल्लें? बिफोर एक्पोजिशन.
ताका ऑलरेडी खबर आसलें ताणें हो मुवमेंट करपाक जाय आसलो आनी तो जर हांगा स्टडी टुराक जर वतालो हें कंप्लीट करून वचपाक जाय आसलो. आतां काही गोश्टी तुका कोण हाडून दिवचो ना. आतां तुज्या घरान जर कितें वस्तू जाय जाल्यार तुवें सुपर मार्केटान वचून हाडचें पडटा. कोण हाडून तुका घरान दिवचो ना. जावं फेर प्रायस शॉपार वचून तें रेशन हाडचें पडटा. तूं आतां तें इनचार्ज शांतंद्रेचो सध्या रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा म्हणजे तें तुजें काम आसलें करून हाडपाचें. सरकार येवन येवचें ना. आतां रुलींग पार्टीचे जे आतां आमदार आसा ते सुद्दां स्वता वचून घेवन येता. तांकां कोण घरा हाडून दिना. म्हणजे तूं कोण स्पेशल हें न्ही. दुसरें म्हळ्यार तें प्रोजेक्टाचें उलयलें. प्रोजेक्ट पळय तेंच्या दारांनी वचोन हे पायपलायनी हें केल्या म्हणून प्रोजेक्ट आखरीक तुमचेच डिपार्टमेंट हाडटा न्हू. जें TCP डिपार्टमेंट आहा तेच हाडटा न्हू. मागीर हो कितें करता. हो ते 2 दीस वता आवाज करता लोकांक हें करता आनी 2 दिसाचे मागीर कितें जाता सगळे प्रोजेक्ट कशे कंप्लीट जाता. आयज प्रोजेक्ट जाता कशें कंप्लीट होच हें करता न्ही. मागीर कितें तें कायदेशीर जाता. अरे कायद्यात प्रोविजन आसा म्हणून कोण तरी एप्लाय करता. पण तूं थंय बेकायदेशीर म्हणटा तूं बंद करता जाल्यार तें मागीर परत चालू जाता कशें. कारण हें तुज्या फाटल्या दारांतल्यान तुजे सगळे पोळी भाजता तूं. आनी ही सुद्दां आतां पायपलायन पळय ओडल्या पळय पायपलायन हाच्या बदलाक तुका बंगलो बांदून दिला न्ही. तें लोकांक सांग न्ही तूं. एलिगेशन जाता न्हू प्रूफ कितें आहा. एलिगेशन करता हांव न्ही. तो म्हणटा पळय लोन काडला 2021 खंय लोन काडलेलो. हांवें मिडियाचेरूच आयकलां हें ताची बायट आयकल्या. तो म्हणटा 2021 खंय लोन काडलेलो. 2021 लोन काडून आयज 6 वर्सां जालीं. तुजो लोन कंप्लीट जावपाचो आसा पण तुजो 21तल्यान घर कंप्लीट जायना. अरे बँकेन लोन पास जाता जाल्यार स्वताच्या नांवार जागो आसचो पडटा. हांगा काम करतल्याक मेळना. तूं भाडकाराच्या जागो खंयचो दाखयलो बांदपाक बँकेचो लोन काडटलो जाल्यार. हांवें जर एलिगेशन घातलें जाल्यार तूं दाखय लोनाचे डॉक्युमेंट्स प्रोड्यूस कर. इतलो तूं जर हें आसा जाल्यार. हे पायपलायनीच्या बदल्याक हांव अजून एलिगेशन करता. पायपलायनीच्या बदल्याक तुवें हें घेतलां बांदून घेतलां. हे 20 इंचाची पायपलायन उडला म्हणटा तुमी. अपकमिंग आनी प्रोजेक्ट येवपाचे मेगा प्रोजेक्ट हांगा हे सांगता तो जाणा. आतां तुमकां कितें दिसता. हो ते जाणा न्ही. तेच सांगता न्ही तुमकां. ताणें पळय आतां थंय नेवऱ्या रस्तो रूंद करून दवरला. वाळशीर केला. तुमी जर नेवऱ्या पळयची शाळेच्या सायडीक वाळ धाकटो केला आनी रोड वायड केला. कित्याक लागून कायद्यान 8 मिटर परमिशन जाय पडटा मरे. तेज्या घरा कडेन वयता तो रोड तो नेवऱ्या इगर्जी कडेन वता. तो इगोर्जे कडेन कित्याक ताच्या शेजाराक जो प्रोजेक्ट आसा पळय ताच्या फाटल्यान आनी एक प्रोजेक्ट येवपाचो आसा. ताका ताणें वाट करून दवरल्या एप्रुवल घेवपाक. नाल्यार व्हाळा बशीर कित्याक केलो जे पावसाचें उदक वचपाचें आहा तें. म्हणजे वीज म्हणजे हो गोंय राखपाची भाशणां करता. तूं एक तर गोंय राख जाल्यार गोंय राख. लोकांक पिशान काडनाका हें आमचें म्हणणें आहा. लोकांक पिशान काडनाका. भुरग्यांक बरे मार्गाक लाय. तूं फटी मारूं नाका. आतां तुमी म्हणलें पळय आमदारा कडेन हें जायना हें रस्त्याचें खास करून जे रस्त्याचें आहा पळय तें. तर तुमी कित्याक करिना. पळय फाटीं फ्रांसीस सिल्वेर सर हें करपाक भायर सरलेलो आनी ताणेंच मिडिया हातून सांगलें की हो आडखळी हाडटा. म्हणून ताणें ताका सांगलें चल तूं करता मरे कर. बरे रस्ते दी बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर दी सगळें दी बरी उदरगत कर. जाल्यार आयज जर पळयत जाल्यार कितें मेळटा आमकां. हे रस्ते डिजर्व करपाचे सांतांद्रेच्या लोकांक. हे रस्ते आमी डिजर्व करपाचे. हांगसर कितली ट्रॅफिक फ्लो जाता. हांगा फक्त न्ही हे मंडूर हॉस्पिटल आसा. मंडूर हॉस्पिटलाची जी एम्ब्युलन्स जी वता लोकांक पेशंटाक घेवन ह्या हातूंत चलोवपाची परिस्थिती आसा. एक जर प्रेग्नंट बायल जर त्या गाडयेन बसली जाल्यार तिची कितें हालत जातली. 7व्या 8व्या म्हयन्यार तिका कितें पेन जातलो. बट तिका एक आपलें भर्णकारूच दिसतलें दोळ्या मुखार. हें ताणें करपाचें न्ही. विरेश म्हणटा फ्रांसीस सिल्वेराक डिस्टर्ब करता ताच्या कामाक. तूं म्हणटा तो डिस्टर्बन्स करता कामाक. पळय आतां कोण खुर्चेर disturb कोण. करता? आतां म्हाका एक सांगा खुर्चेर कोण आसा. खुर्चेर कोण आसा. खुर्चेर आसा ताका प्रश्न करता मरे. आयज तो खुर्चेर आसा. खुर्चेर आसल्यार ताका प्रश्न करूं येतालो न्ही. मागीर तो कितें उलयता. खुर्चेर आसलेल्याक प्रश्न करता. प्रश्न हो खुर्चेर. ताणें काम कंप्लीट करून हाडूंक जाय. नाल्यार ताणें सांगूंक जाय बाबा हें काम आपल्या कडेन जावचें ना. कोणी करून घेतलो तें. जर फ्रांसीस सिल्वेरूच करून दितलो. तुमी आतां इलेक्शन लागीं पावता पावता तुमचें आतां मातशें वाडत चल्लेलें आहा विरेशाचें आनी सिल्वेराचें. तर दिसना तुमकां हे हितून लोक सफर जाता कॉन्स्टिट्युएन्सी सफर जाता हें दिसना. लोकूच सफर जाता न्ही म्हणून आमी उलयता न्ही. हें लोकांक डिजर्व करता. हें लोकांक फावो न्ही. एक काम धड सारकें जायना. तो जी म्हणटा पळय आपणें उदरगत केल्यार तें खंय सोंपचेंच ना. हांव म्हणटा मुद्दम वाचचें ताणें दीस. कितले उदरगत केल्या पळय वाचची. लोकांकूय कळो न्ही आमकांय कळो न्ही. मागीर फुडें ताचेर उलोवया.
सो तुम्ही म्हणता MLA विरेश भोसरान त्याच्या कामान हांगा काय काम करूं ना? कितें काम केलां दाखय म्हाका तूं. एक काम ताणें केलां अशें दाखय. तो पंचायतीन जर गटर बांदले थंय वचून आपूण उबो रावता आनी ते म्हणटा आपणें काम केलां. कशें जातलें? आं कसलें काम? ताजी एक उदरगतीचें काम सांगा. पंचायतीन जर खंय शाळे सायडीक पेवर्स घातले हो ते वता आनी आपूण उबो रावता आनी मेजावयल्या केळ्या काडून सागवात जोडूंक सोदता. मागीर हें काम म्हणटा. काम म्हणटा तें कशें आसा आपणें फायल मुवमेंट करून हाडपाक जाय. जशें तूं म्हणटा की MLAन काय काम करूं ना. ZP आहा RGPची ताणें कितें काम केलां? अरे ताजी तर म्हाका न्ही ते ताका पयलीं खबर तरी आहा डिपार्टमेंटां कितली आहा खंयची आहा ती. आं स्कुटरीन भोंवले म्हणून जाता. आं ती घेवंक कळोंक जाय न्ही. कामाक घेवंक कळोंक जाय. तुमकां कळटलें अजून काय जावना. माथ्यार उदक वतलें येतलें. आता इलेक्शनाक तूं हेणें म्हणलें पळय तेणें म्हणलेलें पळय की सिल्वेराक टिकेट मेवतली काय ना हें तरीच गॅरंटी ना म्हणून. तर तुमी कितें म्हणटा? तुमकां कितें दिसता? पळय हांव म्हणटा कितें पळय टिकेट मेळटली हें ना. तो त्या पार्टीचो काय कन्सल्टंट न्ही. तो त्या पार्टी ना डिसायड तुमकां ना तेजें सोड. तुमकां कॉन्फिडन्स आहा सिल्वेराक मेवतली म्हणून आमकां टिकेट? सगळ्यांक कॉन्फिडन्स आहा. कारण ताचे ज्या प्रकारे काम चलता, ज्या तरेन ते वडान काम चलता, ज्या तरेन घरान तो आतां भोंवता तातूंत आमकां रिस्पॉन्साचेर कळटा. कारण हें 5 वर्सांचें आहलें. हें पेल्यातलें वादळ आहलें 5 वर्साचें. हें पेलो आहलो की तें उदक घालतालें. आतां पेलो थांबतलो 27 आनी तें वादळूय थांबतलें. कारण फ्रांसीस सिल्वेराचें काम हें आमकां खबर आसा. तो कशी फायल करून हाडपाक जाय, कशी कामां घेवपाक जाय आनी कशी ती बेग्यान सँक्शन करून हाडपाक जाय आनी तो फंड हाडपाक जाय हें तो जाणा. सो ताकाच लागून आमकां कॉन्फिडन्स आसा आनी ताच्या कामाचेर आमकां विश्वास आसा. कारण लोकांनी पळयलें बाबा हें पोटान पडपाचें कांय ना. नोकरी जर जाय जाल्यार कोणा कडेन तरी वचचो पडटा, इन्फ्लुयन्स घेवचें पडटा ना न्ही. तुमी म्हणटा की तें रुलिंगान आसप हें गरजेचें कशें वो तेका एडवांटेज आसता. सरकार आसा त्या सायडीक आसपाकूच जाय. प्रजेन सरकार आसा थंयच रावपाक जाय. कारण कसलें जर काम जातलो जाल्यार सरकार ताका मान्यता दिता. हे विरोधक कितें करता आपली पोळी भाजपाक लागून थंय हें करता आनी तुजेंय काम पाड घालता आनी स्वताय कांय करिना. आं अशें उलोवप चल्लेलें आहा RGPचो जो MLA आहा न्हू तो 2027 इलेक्शनान काँग्रेसाच्या सिटीचेर लढयतलो म्हणून अशें उलोवप आहा. म्हणजे इन केस तो काँग्रेसीच्या टिकेटीचेर कॉन्टेस्ट करपाक रावलो तुमकां मार बसतलो? आमकां कसलोच मार बसचो ना. तो जी पळय भाशा करता पळय हो डिफेक्टर तो डिफेक्टर ताणें आतां दाखोवन दिवचें न्ही ताच्या पार्टीचेर. आं ताच्या पार्टीचेरूच ताची टिकेट घेवन दाखोवची न्ही. तेजी पार्टीची टिकेट ताका मेवना म्हणटा तूं ऑलरेडी ताणें पार्टी तेजी आपल्याच्या हातीन घ्यायला न्हू. तो सेल्फ डिक्लेअर्ड आसा आनी तो सेल्फ डिक्लेअर आसा आनी ताजी आतां तांची भितर चलता. सगळे जाण लोकूय पळयता, जनताय पळयता. आतां तें येणाऱ्या इलेक्शना कडेन कळटलें आनी सगळ्या लोकांकूय कळटलें.